बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयण्यांनो, आयच्या मिसाचो विशय सर्वेस्पराची बरेपणां नियाळून ताची वाखाणणी करुया. आयज वर्साचो निमाणो दीस. देवाच्या सगळ्या बरेपणां खातीर आमी ताका दिनवासूंक गरज. खेरीतपणी ह्या वर्सांत आमकां बाग्योन फ्रांसीस शावियराची देख आपणावंक आनी ताचे रेलिकेची दबाजीक दाखोवणेंत वांटो घेवंक सुयोग फावो जाल्ल्या पासत देवाचे उपकार आठोवया. देवाचो मोग सदांच आमी वळखून घेवंक आनी ताच्या मोगाचे पोरगोटणार जावंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमच्या मुखार दवरलेली कल्पना चिंतना आमच्या काळजा मनांत दवरून फावो ते पुरी मिसा भेटेंत वांटो घेवंक आमी ह्यो सोख आमी पातकी आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया आनी दूख धरून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्वपिता देवा आनी तुमकां बाबड्यांनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनाचें तोंड विचारून वायट थारावंक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांगपाक मेळेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबड्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklut kor, Somia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Somia kaklut kor, Somia kaklut kor. Mój madeva utsorgi ani shantita jaisa samsari sorbe spora deva sorgi charaya sorpokbe da deva baba ami tuka namaskar kota ami tuka dinvasta tuja torvoi baba paso ami tuka wakanda somya Jesu Christa Baba cha eklas puta somya deva deva chishile tu sonsarache pakatai amchi kaklut kor tum Baba cha uzyak posai amchi magne aiku hange kitya powi apnya sangati Deo Baba ce moi me Jesu Christa je klos tu povin je klos tu Isvor je klos tu pod misvor. Amen. Pratuja. सोल पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा जेन्ना तुजो पूत मनशा सैमान जल्मलो तेन्ना
तुज्या देण्यान खरी भोक्ती सुरू जाली आनी सोपूर्णायेक पावली. तो एकलो सगल्या मनशाकुळाचो सडवण्णात. तो एकलोच मनशांक तुजे देवीक जिवीत दिता. ताचे वरवीं आम्हा सोमेस्तांक तुज्या जिवितान भरपूर वांटो दी. ही आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकवटान येता राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. Amen. बागेवन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, शेवटाचो काळ हो. एकलो क्रिस्ता विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां. आतांच म्हणल्यार जायते क्रिस्ता विरोधी दिश्टी पडल्यात. हातूंत आमकां हो शेवटाचो काळ म्हूण गमून येता. आमचे मोदले ते भायर सरल्यात, पूण खरेंच म्हणल्यार आमचे नीज वांगडी ते न्हय आसले. कित्याक आमचे नीज वांगडी जाल्ले जाल्यार आमचे सांगाता ते रावतले आसले. पूण सगळेच जाण आमचे नीज वांगडी न्हय म्हूण आमी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर हें अशें घडूंक जाय आसलें. तुमकां जाल्यार देवान मागल्यात आनी सगळ्या वस्तूचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां. म्हणटच स्वताची ओळख तुमकां ना जाल्ल्या पोरी तुमकां हांवें बरोवंक ना, पूण परतेच तुमी स्वत वळखतात आनी स्वतांतली कसलीच फोट उपजो ना म्हूण अशें तुमकां बरयता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूंक प्रितूम सोतोसूं. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासून प्रितूम सोतोसूं. नवे गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखाणात, शेकान शेक प्रितुमेत वयर देवाक सोद गितां गायात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासून प्रितूम सोतोसूं. सोर्ग सगलो आनंद बगूं, उल्लासूंक आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागोर, आयकूं दी ताचो गणगण. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासून प्रितूम सोतोसूं. फळां सोयत पिकाल जमीन, बुरकुटून आनंद बोरीत, रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटून कुशाल बोरीत. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासून प्रितूम सोतोसूं. मनसुबी पृथ्वीची सगळीं नीत संवसाराची, पोरजांची खोर्च्याक जोडटी परमेस्वर होबले येतात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासून प्रितूम सोतोसूं. Alleluia, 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 alleluia. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. आपणाक मानूंक घेतल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें तेणें केलें. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुवामा फर्मणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. ओरंबाक सोबत आसलो आनी सोबत देवा सोबे आसलो आनी सोबत देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देवा सोबे आसलो. ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्या आनी रचलेल्या वस्तू मदें ताचे विणे आयलोलें कांयच ना.
ताचे सोबें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड काळुखान परजोळटा आनी काळुखान उजवाडाक आटापूंक ना. देवान धाडलोलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. सगल्यांनी बाबार दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयिल्लो. एका मनशाक उजवाडायतलो नीज उजवाड सोब जावन आसलो. तो संवसारांत येतालो. तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलोलो, तरी संवसारान ताका ओळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचे स्पर्जेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतल्या सोमेस्तांक, आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाचे भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वंदावणेन न्हय, मनशाचे खुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. सोब मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कुरपेन आनी स्वतान बोल्लोलो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुआंवान आड्डून म्हणलें, तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हजे आदीं आसलो देखून तो म्हजेवून व्हड. अशें म्हणून हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आनी ताचे सोपुर्नायेंतलें आमी सगल्यांनी घेतलां. कुरपेर कुरपा, समूर्त मोजेसा वरवीं दिल्ली कुरपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. देवाक कोणें कधीच पळोवंक ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा ते एकल्याच पुतान ताची ओळख दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमानें वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाल बाबडून एका वर्सा एका कुटुंबाक जायत्या आगोडायांक अडचण्यांक फुडो करचो पडलो. कित्याक काय म्हणल्यार बापायक सर्वीस ना जाली, आवयक खाकराची कॅन्सराची पिडा जाल्ली, जाल्यार भुरग्यांक इस्कॉलांतूय जायत्यो आडखळी फुडो करचो पडलो. ते म्हणल्यार पयशांची अडचण, शिकूंक आडखळ आदी. पूण असल्या बाबडून अडचणेच्या वेळार देखून ताणें देवाचेर आपलो बाबार सोडूंक ना. ताणें गोट दवरलो. नातालाच्या काळार ताणें एक येवजिलें ग्रॅटिट्यूड बॉक्स करूंक. आनी हातून ज्या दिसांनी बरें तांच्या जिवितांत कितें घडटालें तें एक चिटीर बरोवन ती सगळीं त्या बॉक्सार घालतालीं. म्हणटच दर एकलो कुटुंबाचो वांगडी आपल्या जिवितांत कितें घडलां बरें ते चिटीर बरोवन तो त्या बॉक्सान घालतालो. तांच्यांनी बाबडून नवे वर्सान प्रवेश करचे आदले राती हें बॉक्स उक्तें केलें. आनी पळयत जाल्यार बाबडून हें बॉक्स बाबडून चिटींनी उपोट बोडलोलें. आनी सगल्यांनी एकठांय येवन एक एक चीट वाचून पळयली आनी अजाप जावली. कित्याक असल्या दुखाच्या वेळार अडचणीच्या वेळार देखून जायतीं बरेपणां ताणें अनुभवलोलीं. इश्टांचो सांगात, शेजाऱ्यांचो आदार, सोयऱ्या दायऱ्यांचो मोग, शिक्षकांचो उत्तेजन दिवपी उतरां, अशें बाबडून जायतें कितें तांच्यांनी थंय बरयल्लें तांकां मेळ्ळें. तांकां बाबडून एक थावें जालें तें म्हणल्यार अडचणेच्या वेळार देखून, कोस्टां त्रासाच्या वेळार देखून देवान तांकां सोडूंक ना.
देव तांच्या सांगाता आसलो हें की सोत ताणें बाबडो न्हू अनुभवलें. आयज बाबडो न्हू आमी नव्या वर्सान फाल्यां नव्या वर्सांत आमी भितर सरतले आनी आयच्या दिसा बाबडो न्हू आख्ख्या वर्सान कितें आमचें सगळें घडलां बरें तें नियाळून देवाक दिनवासूंक गरज. आनी आयचो विशय बाबडो न्हू आमकां हेंच करूंक आपयता तें म्हणल्यार सर्वेस्पराची बरेपणां नियाळून ताची वाखाणणी करुया. आयच्या शिव वर्तमानांत पळयत जाल्यार बाबडो न्हू देवाचो मोग देवाचें उदारपण मनशा सोबें दिश्टी पडटा. आनी आमकां थंय देवाच्या उतरान मेळटा अरोंबाक सोब आसलो, सोब देवा सोबें आसलो, सोब देव जावन आसलो. खुणायता बाबडो न्हू देवाच्या सोबदाची उतराची पोदबी. देवान आपल्या उतरा वरवीं सोबदा वरवीं संवसार रचलो, संवसार नेटयलो. हें सोबद जावन आसलें बाबडो न्हू जेजू क्रिस्त जो देव जावन मनीस जाता, मनशा बरोबर जियेता, मनशाच्या सुखान दुखान वांटो घेता, आपूण कोश्टूक सोंसता, कुर्सार मोरता. हें सगलें करता फकत मनशाक सोडवण दिवचे खातीर. तो बाबडो न्हू खरो उजवाड जावन आसलो. उजवाड काळुकान परजळटा आनी काळुकान उजवाडाक आटापूंक ना. जुआ बाबडो न्हू ह्याच उजवाडाक गोवायकी दिता आनी होच तो खरो उजवाड म्हूण दुसऱ्यांक परजळयता. उजवाड बाबडो न्हू काळुकाचेर जैत व्हरता. तेच भाशेन बाबडो न्हू जेजूनय काळुकाचेर पातकाचेर जैत वेलें. ताणें सगल्यांक उजवाड दिवंक आपयलो. आमच्या बाबडो जिवितांत बाबडो न्हू जेन्ना दूख कोश्ट आयल्यात, काळोख आयला तेन्ना होच जेजूचो उजवाड आमी आमच्या जिवितांत अनुभवलो आसतलो. ह्या सगळ्या बरेपणा खातीर देवाक आमी दिनवासूंक गरजेचें. आनी एक कारण म्हणून देवाक दिनवासूंक म्हणल्यार ह्या वर्सा आमकां बाग्योन फ्रांसीस शावेराचेर रॅलिकेचेर नदर घालूंक मान दिवंक आमकां भाग फावो जालें. बाग्योन फ्रांसीस शावेरानूय आपल्या जिवितांत देवाचो उजवाड अनुभवलो. जेन्ना ताका ताच्या वडिलान आमच्या देशांत पाठयलो तेन्ना जायत्या आगोड्यांक अडचण्यांक ताका फुडो करचो पडलो. लांबदीक बोटीन वाट, वादोल मोड, दुयेंत पडलो, थी पावतोच लोकांची दुसरी भाशा शिकपाचें आव्हान अशें जायतें कितें म्हणून ताका अडचण्यांक तो सांपडलो. तरी पूण ताणें देवाचेर बाबार सोरूंक ना. देवाचो आदार असले वेळार ताणें आपल्या जिवितांत अनुभवलो. आनी हेच कितें म्हणून जायते फावटी आपल्या चिडींतल्यान आपल्या वडिलांक तो बरोवंक सांगतालो. ताणें जेजूचो उजवाड घेतलो आनी होच जेजूचो उजवाड बाबडो न्हू आमकां सगल्यांक ताणें परगटलो. तर बाबडो न्हू आयचो विशय आनी वाचपाक आमकां कसलो संदेश दिता काय? पयले सुवातेर बाबडो न्हू देवाची बरेपणां नियाळूंक आपयता. आयज आमी आदलें वर्स हें वर्स सोंपोवन नव्या वर्सान भितर सरतल्या. बाबडो न्हू ह्या वर्सान आमच्या जिवितांत कितें घडलां ताचेर आमी नियाळ करूंक गरजेचें. जायतें बाबडो न्हू बरें घडलां आसतलें. जिवीत आनी भलायकी मोगाच्या मनशांचें आमच्या जिवितांत आसणें, देवाची कृपा आमच्या जिवितांत कांय फावटी आमी जायते फावटी अपजगायतले वाटावलें आसतलें, कांय फावटी पिडेंतले आमी वाटावलें आसतलें. जायतें बरेंपण देवान आमच्या जिवितांत फावो केलां आसतलें. हे खातीर देवाक बाबडो न्हू आमी आयज दिनवासूंक गरजेचें. कांय फावटी आमच्या जिवितांत तितलें बरें घडना, वायट घडटा, तेंच कांय फावटी बाबडो न्हू नियाळटा आनी देवाचेर शेण करता. पूण आयज बाबडो न्हू आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण घडलां ते खातीर दिनवासूंक आमकां आपयता. दुसरे सुवातेर बाबडो न्हू देवाची वाखाणणी करूंक आपयता. लुकाच्या बाबडो न्हू 17व्या हावेस्वरांत आमी पळयत जाल्यार आमकां मेळटलें 10 खडकरांची खबर. ते जेजू लागीं आपणाक बरो करून मागतात आनी जेजू 10 जाणांक बरो करता. पूण तांतले बाबडो न्हू 9 सोडून एकलोच की परत जेजूच वर्शी येता आनी जेजूक दिनवासता, जेजूक थँक्यू म्हणटा. 9 जाण
जेजूचें बरेपण विसरतात. हांव खंयचो मनीस काय बाबडो न्हू, ह्या 9 मनशां मदलो हो एका खडकारा मदलो. आमच्या जिवितांत बाबडो न्हू कितली ल्हान बरेपणां घडूं, कितली ल्हान ओचोरियां घडूं, आमी देवाक दिनवासूंक गरजेचें. आनी हेच कितें बाबडो न्हू आयचो दीस आमकां आपयता. सर्वेस्पराचें बरेपण नियाळून ताची वाखाणणी आमच्या जिवितांत बाबडो न्हू करीत रावया. हीच कृपा बाबडो न्हू मिसा भेटेन आमकां चोण एकल्याक मागून घेवया. सगळीं बी रावया. हे वेळार कांय आमच्यो गरजो स्वर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांक देवाचें बरेपण फावो जावंक आनी बागीवंत फ्रांसीस शावियेरा भाशेन तांणी जेजूक उर्बेन पुरगोटूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी आपणाक दिलोली जबाबदारी वळखून देवाचे रचनेचो सांबाळ तशेंच बरी उदरगत करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. गेल्ल्या 2024 वर्सांत फावो जाल्ल्या सगळ्या बरेपणा खातीर आमी देवाक दिनवासून हे नवें वर्स 2025 जेजूच्या पावलांनी चलूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. बागीवंत फ्रांसीस शावियेराच्या रेलिकाचो दाखोवणेचो समारंभ ओत्मिकायेन वाडूंक आनी ताच्या पावलांनी चलूंक सगल्यांक फायद्याचो जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. भोसर्गीचे बापा कांय मागणीचे मुखार आमी दवरल्यात. आमच्याय काळजांत आनी मोतीन जायती मागणी आसात. सगळी एक करून बागयोन फ्रांसीस शावियाच्या विनवणीन तुज्याच पांया मुखार आमी दवरता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. Tužděnan favor stalo, pritomena kadilo, muchacha varan kelo, betoy datu kamuno, wakani tuka, wakani tuka papa, diam ka jiva uno, wakani tuka papa, diam ka jiva uno. म्हजे बाबडूने म्हज्या तुमचें बलिदान सोल पुजा देवापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पण मानून घेव.
देवा आमच्या मोगाळ बापा, खरी भक्ती आनी शांती तूच आमच्या काळजांनी उपजयताय. ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवून थेबा फावो तो मान आमी दिसो कर. आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मोनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोंबया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुख्यां चडलो ओ विनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांचो. सोमेस मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूता सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तीस पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत पातकाचे बोगसोळें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Tuja kursawani urochivon pona vorvi. Tuve yanka soroi somia. Samsaraja sorbonara amchi बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी इसरुणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत थीर कर. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पजरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तुज्या पोती भाग्यवंत जुजय, भाग्यवंत धरण दोता, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सरकारी तुका मानो उरल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटरी. तांच्या सगाथा तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदार बाबा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळीं आमी धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां खालीर पडूं दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां खाल तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती वाटुया. देवाची शिली संसाराची पाकाटेली आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराची पाकाटेली आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराची पाकाटेली आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ताच्या जेवणान वांटो घेता हांव ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पंचे तुज्या कान सुत्रांत म्हाका म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या बापा तरेतरेचो आदार दिवन तुजे पोरजेक तूं सांबाळटाय आनी चलयताय तो तुजे काकलुतीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां ओकोत मेळून दी हे परी ह्या सोरत्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी चडूंक आमकां फुडें वचोशी कर ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. मातशें बसया. आयज मिसाची भेट समारंभल्या पाद्री रिचर्ड रोड्रिगीस ताका आनी सह बलिदानांत वांटणूक घेतलेल्यांक आमच्या पाद्री भावांक आमचे दिनवास तेच बरोबर गायन पंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसाचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरार आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 हे मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराचे पांडाल तुमचे दावे वाटेन आसा. आयज कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते दनपारां 12 पर्यंत. चोतराय दवरची. आयज सांजे अदेसाक तशेंच जानेराचे पयलेर आख्खो दीस कुमसार आसचें ना. There will be no confessions today evening and on the 1st of January to the entire day. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. आयज रातीक 11:30 वरांचेर मागणें सुरू जावन 12 वरांचेर 9व्या वर्साचें दोबाजीक मीस आमी समारंभ तोल्या. आमचे आदारी बिस्प भोवमने सिमियांव फर्नांडीस मिसाचे यजमान आसतले. उबी रावात. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोल पदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुबा आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताय शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगळें बरोबर. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळें जातलें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गांत मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसून दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जोन एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन.